like, subscribe and get notified. Mormugaonkars will get a new jetty, solar lights, sanitation and subsidies, Fisheries Minister Neelkant Harlankar announced on Monday. He has proposed a Kharevado fishing and floating jetty, construction of a 7-seater Sulabh Shauchalaya, and installation of 300 solar street lights across coastal areas, and a net mending shed will also be built to support local fishermen. The minister distributed subsidies, sanction letters, safety gear, and transponders under welfare schemes with an aim to modernize infrastructure and ensure improved livelihoods. रिपेर करपाक आमकां परमिशन ना रिपेर आमी करता पूण नवी तरेन एक्सपान्शन करतले जावं ती मोडून रिनोवेट करतले जाल्यार आमकां तेंचे कडेन परमिशन जातलें आनी रिनोवेट करतले आख्खी मोडी जाल्यार परत ती एक्टिविटी बंद जातली म्हणून आमी ती आसा तशी रिपेर करता प्रॉब्लम कितें आहा 31 मे पासून फिशींग एक्टिविटी चालू आसता गोंयांत आमच्या जून जुलय ऑगस्ट पावस भरपूर आसता जून जुलय जाल्या उपरांत ते इजिली तशें 2 म्हयन्यान काम जायना आनी टेंडर बीन केलो पासून जाल्यार कमीत टेंडराक बीन 15-20 दीस आसता ते सगळ्यो फॉर्मेलिटी करून आमी आमचे तरेन आमचे पद्दतीन जास्तीत जास्त बेगीन करता आतां कशें आहा जावपाक जाय जर आमचे कडेन आतां बाकीचे जेट्टी आहा जाल्यार आमी वेवस्थीत करता टॉयलेट आसूं कितें आसूं सगळें आहा हांगा कितें टॅक्निकल थोडो प्रॉब्लम इवन दास्तोरे आनी बायणां पासून जालें जाल्यार बीच CRZ येते लागता पूण दोगांय आमदारांनी फाटीक लागून हें डेव्हलपमेंट आयज पर्यंत इतकें पावना आतां हेंवूय जालें तेंचें WRDसूनय जालें दास्तोर लायटीचेंय जालें बिचाचेंय जालें आनी आतां आमची एक्सपान्शनूय जातलें तुमी पळयतात तुमच्या माध्यमान तुमीच टॅलिकास्ट करतात की आमचे दोनूय आमदार कशे असेंब्लीन विचारता आनी शेवट मागीर म्हाज्या बरोबर आमचो मुख्यमंत्री मागीर तांकां आश्वासन दाखोवन करता